आमचो एक्स MLA in collaboration with Bastora Union Sports and Cultural Club and Village Panchayat Bastora. आज आम्ही फर्टिलायझर आणि सॅपलिंग डिस्ट्रीब्यूट करतात अंडर लिडरशीप ऑनरेबल एक्स MLA गिलेन सुद्धा दिकलो. हे आम्ही बारीकसो भेट आम्ही दिता शेतकारांक कित्याक एक बारीकसो हेल्प व्हडलें काय करूंक जायना आमी जस्ट टू गिव देम अ सपोर्ट हँड. तशेंच हांव मागता सगळ्यांशी एक एक झाड व्हरचें आनी बरें जागो तेंचे लावचे बिकॉज ऑफ टू टेक केअर ऑफ आवर एनवायरमेंट. तर तुम्ही जाणा आता ग्लोबल वॉर्मिंग जाल्लें आसा आनी एनवायरमेंट तुका कूल करपाक इट्स ओन्ली एकूच पर्याय आमकां आहा झाडां थ्रू. आनी हांव मागता सगळ्यांशी एक एक सॅपलिंग बरें रोवपाचें एक एक सॅपलिंग व्हरचें आनी तुमच्या भाटान नाल्यार आंगणान हयसर लावचें सो विच विल हेल्प अस टू ब्रीथ फ्रेश एअर. इतलेंच म्हणून आमचो फुडलो कार्यक्रम आमी सुरू करूया. आनी हांव मागता सरपंचाक आमचे एक दोन उतरां उलोवंक. डिस्ट्रीब्युशन ऑफ फ्रुट्स बेरिंग प्लांट्स अँड फर्टिलायझर हे करता डिस्ट्रीब्यूट करता. सो आम्ही आज सगळ्या शेतकऱ्यांक बीन आपयला. सो हांव मागता सगळ्यांक आनी आमचे मदीं आमचो आयज सर सगळ्यांक आयज हे करतलो आनी हो प्रोग्राम आमच्या घडून हाडला सावयोन आनी सरान हाडला घडून. तशेंच हांव सगळ्यां कडेन मागता की कोण शेत करता तेंच्यांनी सारें व्हरपाचें आनी प्रत्येकान एक एक झाड व्हरपाचें आनी आपल्या हितून लावपाचें. थँक्यू. आमच्या बासोरा युनियन स्पोर्ट्स अँड कल्चरल क्लब अलॉंग विथ विलेज पंचायत बासोरा आयज तांचे बरो एक कार्यक्रम घडोवन हाडलेलो आसा. आनी हो कार्यक्रम एवरी इयर सो बाब सावयो मार्टिन्स आमच्या शेतकाऱ्या खातीर कितें ताजी भेट आसतात सगळ्यांक घेवन. सो त्या खातीर आयज ह्या कार्यक्रमाच्या मध्ये आसा आमचे गांवचे सरपंच बाकी नारोजी तशेंच आमचे deputy सुनील लागलेकर आमचे सरपंच बाब सुभाष तशेंच आमचे बाब सावयो मार्टिन्स आमचो कम्युनिदाद सिडनी आनी आमचे बाब रितेश आनी सगळे आमचे शेतकार भावन घेवन आयिल्ले आसा. सगळ्यांक खबर आसा की आयज झाडां लावपाची एनवायरमेंट बरे भशेन दवरपाची ही जबाबदारी आमचीच आसा. एक म्हणप आसा न्हू एक पेड माँ के नाम एक मायचें नांव आनी एक पेड घातलें तें समो जाल्यार एक आमकां एनवायरमेंटाक आयज बरें जातलें. सगळ्यांक खबर आसा की आमी 10 वर्सां सगळ्यांक घेवन मतदारसंघान आमी खूब कार्यक्रम केल्ले आसा झाडां दिल्लीं आसा आनी प्रत्येक मतदारसंघान सारें दिल्लें आसा आनी वेगळे वेगळे एक्टिविटीज जावन आमच्या चवथी जाल्लें आसा. पूण कांय कारणां खातीर 2-3 वर्सां ते आमी मातशें कमी रावले. पूण तरी आसतना 3 वर्सां ऑलरेडी जाल्ले आसा आनी फुडल्या येता ते फुडल्या 5 वर्सां सगळे परत आमी नेट दवरया. पूण हांगा आयज आमच्या सावयो बाबान तांच्या ते घेवन सगळ्यांक घेवन ताणें हो कार्यक्रम ताणें चालू दवरलो आसा.